Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. शुक्रारा पांच नगरपालिका वेंचणुकां खातीर 1,85,225 मतदार आसात. तातूंत बायलां 93,706 जाल्यार दादले 91,519 आसा. एकूण 93 वॉर्डां खातीर ही वेंचणूक जातली. म्हापसा 20 वॉर्ड, मडगांव 25, केपें 13, सांगें 10, मुरगांव 25. एकूण 231 पोलिंग बूथ जाल्यार एकूण 124 पोलिंग स्टेशनां आसतलीं. उत्तर गोंयांत एक नगरपालिका म्हापसा जाल्यार दक्षीण गोंयांत मडगांव, केपें, सांगें आनी मुरगांवां वेंचणूक जातली. निकाल 26 तारखेक. सकाळीं 8 ते सांजे 5 मेरेन मतदान जातलें. सांजे 4 ते 5 मेरेन कोवीड पेशंटां खातीर मतदान उक्तें आसतलें. तशेंच कारापूर सर्वण आनी वेली पंचायतीची पोटवेंचणूक फाल्यां जातली. बॅलेट पेपरा वरवीं वेंचणूक. It covers assembly constituencies of Mormugao, Vasco and also parts of Dabolim assembly constituency. कितलो स्टाफ डिप्लॉय केला आणि सेन्सिटीव वॉर्ड्स खंयचे खंयचे एरिया आसा ते सांग. Area. Total sensitive polling booths 18 booths sensitive already declare करून ते additional police staff has been deployed आणि टोटल प्रत्येक पोलिंग बुथार एक टीम, तसो टोटल 77 टीम्स ऑलरेडी आयज आमी डिस्पॅच करतात. सर, 26 तारखेक मतदान कावंटींग जावपाची आसा, त्या दिसा गर्दी जावंक जायना कित्याक सपोर्टर्स येता, थंय सेलिब्रेशन जाता, हें सगळें कर्टेल करपा खातीर कितें इनिशिएटीव आसतले? ना, आमी हांगा फर्स्ट ऑफ ऑल रॅलीज आनी हे ऑलरेडी जी गव्हर्मेंट ऑर्डर आयल्या त्या प्रमाणे gathering of more than 5 people is banned, so त्या प्रमाणे it will not be allowed.